जसे हिंदू बीजेपी यूज करता तशें क्रिस्तांवांक आयज काँग्रेस अबीज करता. सिंपल तुमकां सांगपाक सोदता, हे अबीजमेंट जाल्ले कोणूच डिनाय करपाक शकना. हें जावपाक जायना. जर आमी हिंदू क्रिस्तांवांचे जर पॉलिटिक्स करपाक लागले जाल्यार प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टीन आपले नांवच रिलीजनाचे दाखोवपाचे. जर गोवा हिंदू पार्टी, गोवा क्रिस्तांव पार्टी अशें करून गोवा मुस्लीम पार्टी म्हणून नांवां धरून तेंच्यांनी कॅम्पेन करपाक जाय. अशें तुमी पॉलिटिकल पार्टी जावन रिलीजनान भोय घालून हिंदू खतरे मे, क्रिस्तांव खतरे मे, नाल्यार आनी कोण खतरे मे असले धाडून तुमी जे इलेक्शन कंटेस्ट करता पळय आनी गोंयान हें जाता पळय, ही वायट गजालांनी गोंयकारांनी हें चिंतपाक जाय. आयज जर आमी ह्या ट्रेंडान जर वोटींग करपाक लागले जाल्यार फुडें कितें जातले परिस्थिती, फाल्यां हिंदू क्रिस्तांवांच्या मदीं असो डिवायड जातलो तो केन्नाच वांगडा मागीर पॅचअप जावपाचो ना. तो डिवायड तसोच उरतलो. फाल्यां नॉर्थ साऊथ डिवायड जर जालो जाल्यार आमी गोंयकार एकामेकाचे तोंड पासून पळोवपाचे ना. कोण चर्चीक वयतना गाळयो मारतलो, कोण देवळाक वयतना गाळयो मारतलो, तो कोण आमच्या हिंदूंच्या देवाक गाळयो मारतलो, कोण क्रिस्तांवांच्या देवाक गाळयो मारतलो. ह्या पॉलिटिक्साक लागून हे आमकां जाल्लें नाका. कित्याक आमी आमच्या पोवबिलां पासून गोंयकार कोण तो डिफायन केला भितर आमी रिलीजन घालूंक ना. सगळे रिलीजन एकटा हिंदू क्रिस्तांव जावं मुस्लीम जावं जे कोण गोंयान आसले तेन्ना 1961 पयली हांकां आमी हांकां लागून उलयता आनी जाता तितले गोंयकारांक युनायट करपाचे आमी गजाली करता. हे दोनूय पॉलिटिकल पार्टी जे आसा पळय हे फक्त रिलीजनाच्या नांवाचेर वोटींग घेतात, रिलीजनाच्या नांवाचेर वोटींग करतात आनी प्रत्येक रिलीजनाक भय घालतात. तो म्हणटा हिंदू खतरे मे, म्हणटा क्रिस्तांव खतरे मे, आनी हेच करून हेंच्यानी इलेक्शन कंटेस्ट केला कोणाचे डिनाय करपाचे.